महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सस्नाच्या राया आमार अदृश्य एकल्याच खऱ्या देवा तुका जावं मान महिमा पदवी सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सर्वेस्परा सर पदवेदार देवा तूं आदी आसलो आतां आसाय सदां काळ तुजी पदवी हाती घेवन तूं राजवट चलोवंक लागलाय देखून तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा तूं एकलोच खरो देव जावन आसाय. आज त्या खऱ्या देवाक म्हणजे जेजू क्रिस्ता वळखून आज जियोंक तुवें आमकां फोव केलाय सोम्या. वय वर्तें देणें त्या पवित्रत्म्याचें देणें जोडून घेवंक आनी ह्या संवसार आसतनाच तें सर्गीचें राज कितें म्हण जाणा जावंक सोम्या तुवें आमकां हांगासर आसल्यान फावो केलाय. हेंच बाग निरंतर हर एकल्यानी तुजें उतर आयकूंक जाय आनी तुजें उतर आयकून त्या सासणाचें जिवीत तें देवान बासयलो तो पवित्रत्म जोडूंक जाय. हिस्स खुशी तुजी जावन आसा सोम्या. तिस्स खुशी वय आतां आमी जाणा जावंक वता आसतना सोम्या हांगा आसल्या आमकां सर्वांक तुज्या आत्म्याच्या कृपेन भर त्या सक्तेन भर आनी तुजें राज धैर्यां प्रगट करूंक तूं आमकां सर्वांक कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. बसया मोगाच्यानो. एक नवें काळीज आनी एक नवो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो. देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा काकुळट आनी शांती तुमकां सर्वांक लाभूं. आमेन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. लगभग हांगा 190 जाणां व्हडां आसात आनी 10-12 भुरगीं आसात. पूण 190 जाणांनी असल्या म्हळ्यार त्याला ल्हान भुरग्यांक कळीत ना कितें सारकें नाका कळीत ना पूण आमकां व्हडांक कळीत आसा वय मू देखून हांगा आसल्या एकल्यान सयत ह्या सततान पयस वचूं नजो बागर हर एकल्यांनी तो पवित्रत्म जोड घेजेय म्हणली म्हजी आशा. हांगा आसल्या एकल्यांनी कित्याक म्हळ्यार हें सत तुमकां आज कळी जातलें देवाच्या उतरा मुखांतर. पळया सगळ्या संवसारार क्रिस्त म्हणलो लोक आसा न्ही. क्रिस्त म्हणलो लोक आसा कित्याक म्हाका धरता पयलेंचें सांगचें जाल्यार पळया क्रिस्तांव लोक कितें चिंता पेंतेकोस्ता दीस पवित्रत्म देवण येता म्हणून राखून आसा. जायत्या लोकांच्या मतींत तेंच आसलें पयलें म्हज्या मतींत तेंच आसलें देखून म्हाका सारकें कळीत आसा. देखून आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका कितें सांगता की म्हळ्यार पवित्रत्म खंयच्याय दिसाक तुवें राखोवची गरज ना जर तुजें मन देवा मुखार सारकें आसा जाल्यार हर एका घडये पवित्र आत्म तुजें थंय आसा. कितें म्हणटा देवाचें उतर जर देवा मुखार तुजें अंतस्करण सारकें आसा जाल्यार पवित्र आत्म तुज्या सवयंस आसा. देखून देवाचें उतर म्हणटा कोणी तरी मन सारकें ना जाल्यार ही शिकोवण्यांत तुमचें मन सारकें करा तुमी मागीर मागची गरज ना. देखून ते खंतार म्हणून आमी एक ही शिकोवण आमी आरंभ करया. कित्याक ह्या शिकोवण्याचें नांव तूं जावन आसा देवा मुखार तुजें अंतस्करण सारकें कर. कितें कर देवा मुखार तुजें अंतस्करण सारकें कर. हांवें करूंक आसा आमी करूंक आसा. देखून त्या पळयतात मागोनूच आमी शिकोवण सुरू करया नंतर आमकां तें समाज समजोवचें ना. देखून पावानात्मने प्रिया पावानात्मने इळिदु बारा ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಆತ್ಮದ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ
ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ರೋಗ ಬಾಧೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ, ರೋಗ ಬಾಧೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ. ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ. ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. धर्मतांची कृत्या अवस्वर 1:8 कोण तुका म्हाका धैर्य दिता. ऐका. ॲक्ट चॅप्टर 1:8. पण तुमचेर पवित्रत्म येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयान आनी समारियान आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. पळया कोणाक साक्ष दितल्यात? तुमी म्हाका म्हणजे जेजूक तुमी साक्ष दितल्यात. देखून सोम्याक साक्ष दिजे जाल्यार आमकां धैर्य मेळचे जाल्यार तो पवित्र आत्मा आसा जाल्यार मात्र आमी धैर्यान उलोवंक शकता. तुमी धैर्यान आयकोंक शकतात, मात्र न्ही तुमी संवसारांत धैर्यान जियोंक शकतात. त्या पवित्र आत्म्याचें बळ आसा जाल्यार मात्र त्या जेजूक तुमी स्वीकार केला जाल्यार मात्र मागाच्या भावा भयणीनो देखून मागता जाल्यार मागा त्या पवित्र आत्म्याक. लोकांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 11:11-13. पळया संवसारी एक मनीस आपलो बापाय खोट्या फोटो जावनी भुरगे खोटे जावनी बऱ्यो वस्तू दिता जाल्यार सरकींचो बाप म्हणजे जेजू लागीं मागल्याक बाप कितल्या वर्त्या मागान पवित्र आत्मो दिना जायत की तो पवित्र आत्मो घेवंक मागा म्हणटा देवाची. ऐका लूक 11:11-13. तुमचे मदें कोण बापय आपलो पूत मसली मागीत जाल्यार ताका मसले बदलाक जीवदाळ दीत, वा तांती मागीत जाल्यार ताका विच्छेद दीत. खोटे जावन आसुनी तुमी जर खोटे जावन आसले जर तुमी तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणा, तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणा जाल्यार बरे आमच्या भुरग्यांक आमी बऱ्यो वस्तू दिता, खोटे वायट वस्तू दिता, पाड वस्तू दिता. बरे आंबे बरे फुलां बरी केळीं जाय जाल्यार बरेंत न्ही मास हाडून गेल्यार बरेंत मास आमी भुरग्यांक दिता गी ना गी. आमी खोटें जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कितें दिता आमी बरेंच दिता. पूण पळया तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मा दिना. पळया न्ही सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्या कोणा लागीं मागतल्याक आपणा लागीं म्हळ्यार कोण उलया जेजू लागीं मागतल्याक बाप कितलो चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत गी दिता गी ना. देखून दिता म्हणून आतां आमकां सुलापेन आमी चिंता सगळ्यांचे सुलाप जागला. पवित्र आत्मा खांतार म्हळें न्ही गी कशें म्हळें पावनात्मने प्रिया पावनात्मने इळिदु बा बेग बा तो येता येता आयला तो
ह्या संसार आयला आत्मा आयला वय मू पूण तुजे थंय म्हजे थंय तो रावता गी तुजे थंय म्हजे थंय वस्ती करता गी हें गरज मोगाच्या भावा भयणीनो पळया न्ही गे आतां ऐका कित्याक म्हळ्यार जर कोणी पळय एकलो नासवन गेलो वय मू पळयत पुस्तकां कोण नासवन गेलो जुदास नासवन गेलो कित्याक ताचे थंय पवित्रत्म नातुरलो पळया एक उतर ऐका सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 16 पळय दाविदा थंय तो पवित्रत्म सदांकाळ रावलो म्हणटा 1 सामुएल चॅप्टर 16:13 वाच समेलन तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावा मध्ये मागलो आणि त्या दिसा सरस्परसो आत्मा दाविदाचेर देवलो पळय त्या दिसा सर्वस्पर्श आत्मा दाविदाचेर देवलो आणि उपरांत सदांच ताचे सवय आणि रावलो उपरांत सदांच ताचे सेवे रावलो पळया न्ही हें उतर कितलें सत पळया आज हें सत तूं आनी हांवें जाणा जावच्या खातीर देवाचें उतर आमकां ताणें परतून खंय म्हणी मागलें गी परतून खंय पेंतेवस्ताच्या परबेक तो गेलो गी त्या आदीस मेळटा म्हूण राखो रावलो गी कित्याक ताचें अंतस्करण मेळ्ळें आशिल्लें वय मू पूण ताचें अंतस्करण ताणें नितळ केलें जर तुजें अंतस्करण नितळ आसा तो सदांकाळ तुजें तें म्हजें तें रावता जर आमचें अंतस्करण नितळ ना तो सोण चलता पावला थंय सौदेवी वळ वाचतना आमकां आयको मेळटा वय मू पावला थंय आशिल्लो पवित्रत्म सावला थंय आशिल्लो पवित्रत्म ताका सोण गेलो आनी एक दुश्ट आत्मो ताचे भितर रावलो वय मू आतां तो दुश्ट आत्मो कोण संवसार वय मू तो रावल्यार तुका जाता गे मागीर तो तुका कितें करता जुदा आसा बरी तुका व्हरता देखून मोगाच्या भावा भयणो आतां देवाचें उतर सारकें समजून घेया हांवें सुरू कितें म्हळें तुमचें अंतस्करण देवा थंय सारकें करा सारकें करचें म्हणजे करचें वय मू आतां तर सारकें जाताना पळया मन तुजें सारकें जाताना मन मोजें नितळ कर चिंताप मोजें निर्मळ कर काळीज मोजें कालतें कर जिवीत मोजें बोळें जालें मागीर ऐका आतां देवाचें उतर धर्मताची कृत्यां अवस्वर 8 14 आणि 3 सारकें आमी आयकुया धर्मताची कृत्यां ॲक्ट 8:14 to 23 ऐका समार्या घरांनी देवाचें उतर मानून घेतलें ही खबर जेरुसलेमांत असलेल्या धर्मदूतांनी आयकली आणि तांणी पेद्रोक आनी सुवांक तांचे सरशी धाडलें ते थंयसर पावताच तेंच्या भावार्थ्यांनी पवित्र आत्म्याक घेशें तांणी तांचे पासत मागणें केलें मागणें केलें कित्याक तांचे मदल्या कोणाचेरी तेदोळ पर्यंत पवित्रत्म देवंक नातलो तांकां सुम्या जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान मात्र दिल्लें तवळ पेद्रोन आनी सुवावन तांचेर आपले हात दवरले आनी तांणी पवित्रत्म घेतलो हात दवरले मागणें केलें वय मू आज मागण्या वरवीं आमी सकाळीं दोनपरां शिकोवन आयकलें सकाळीं मिसाचे बद्दल आमी शिकोवन आयकलें वय मू मागलें वय मू मागतना तांचेर पवित्रत्म देवलो वय मू आतां पवित्रत्म देवलो पळोवन थंय कोण सिमाव आसा न्ही गी ते पळय हो आनी हात दवरलो म्हणून तांकां पवित्रत्म मेळ्ळो म्हणून हे कितें करतात मागीर आतां देवाचें उतर आमी आयकुया मुखार वास धर्मदूतांनी तांचेर हात दवरतच तांकां पवित्रत्म मेळ्ळो तें पळोवन सिमाव पेद्रोक आनी सुवांक दिवंक दूड हाडून आयलो ताणें म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया अशें कोणाचेरी हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्रत्म मेळूं पळया दुडू मुखार हाडटात वय मू संवसार तुका मुखार हाडटा जाल्यार पवित्रत्म तुका मेळना जेजू सवे रावचे जाल्यार संवसार तूं मुखार हाडटाय जेजूय तुजे सांगात रावना कित्याक जेजू म्हळ्यार हांव संवसार असो न्हय आयकलां मू हांव संवसार असो न्हय तुमी ह्या संवसाराचे न्हय तुमी ह्या संवसाराचे न्हय म्हणल्या खातीर तुमकां हो संवसार द्वेश करता जर तुमी संवसाराचे जाल्ले जाल्यार संवसार एकलो मनीस तुका द्वेश करता कोणूच द्वेश करना तर तुका सारकें चिंतून पळय तुजो द्वेश जाता कित्याक तूं संवसार असो न्हय देखून आतां मुखार वास तवळ पेद्रोन ताका सांगलें तुजो दुडू तुजे सांगाता नाश जावन वचूं देवाचे देणे दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें मू ह्या संगतींनी तुका भाग ना वा कसलोच वांटो ना तुका भाग ना कसलोच वांटो ना कित्याक तुजें अंतस्करण देवा मुखार सारकें ना अंतस्करण देवा मुखार सारकें ना देखून हांवें सांगलें हांगा आशिल्ल्यातले एकल्यान सयत हे पवित्रत्म होगडावन जो म्हणल्या खातीर हांगा कोणाचें अंतस्करण सारकें ना जाल्यार पवित्रत्म्या तुमी आशेवचें बेश्टें म्हाका पवित्रत्म मेळटा हांव पवित्रत्म सक्तें भरता पुग्यान वारें घाल्ल्या बरी बेलुना बरें मोठा जाता म्हळ्यार जावंकूच जायना जर तर तुजें मन सारकें आसा तुजें चिंतप सारकें आसा देवा मुखार तुजें मन सारकें आसा जाल्यार हांगा कित्याक सारकें थंयसर खळी जाता पेद्रोक तो थंयसर तांचें मन सारकें ना आनी मुखार
देखून ह्या फळां तुज्या खोटेपणाक पाठ कर आनी जें कितें तुवें मनांत चिंतलें ताचे सोम्या लागीं बोगसणे माग. सौम्या लागीं बोगसणे माग. पळया न्ही जें कितें तुवें पेल्या भशेन चिंतलां या पेल्या भशेन कितें तुका आसा जाल्यार मगाच्या भावा भयणीनो कित्याक मन सारकें कर. आज ही पाद्रा आमकां सांगलां आमी मन सारकें करीत जाय. देवाचें उतर आमकां कितें करता आमकां ती दिता सारकें करता वय मू. आमचो नाश जावंक गी देवाचें उतर आमकां. पण आमकां नाश जावच्या खातीर देवाचें उतर न्हय. हांगा हें देवाचें उतर कित्याक म्हळ्यार आमचें मन सारकें करच्या खातीर. कित्याक देवाचें उतर आसा मनीस एकलोय म्हणलो सारको ना म्हणटा देवाचें उतर. पूण सारको ना म्हळ्यार आमकां सारकें जावंक अवकाश आसा की ना. खंय मेळटा आमकां अवकाश सारकें जावंक. हांगासर देवाचें उतर आमकां बेश्टे येताना वय मू ती दितना वय मू हांव मोगान फाल्यां पुसल्यार जाताय. आतां तुका बरी कातकुरी लागल्या मिंती आंगाक कुल्यार घेता कळीत आसा ना तर कुल्या सांग लागल्या मिंत्या. आतांच्या भुरग्यांक कळना ती कातकुर्ली कुल्या सांग गुत्तू ना. ती एक लागल्या कळटा त्या वेळार मागीर सारकें उडा शकता. कुल्या सांग म्हळ्यार लांब लांब सांगो आसतात कोलयार गेल्ल्या मेळटात. हांगा लागलो कोर्स ताका मागीर खरोच खडना ताका लो पुसल्या जाता. या व्हडलो कुड्डो मू साबला वचून म्हाका इल्लें खरपी म्हळ्यार लो अशें पुसल्या जाता. सोमा खरपीचें गिनांगी सांगायचें खरपीचें पडटा की ना. काही येणार मागीर वते हें मेळटा न्ही कालें. पयलीं आमचो बाबांनी आसले ती दोरी आसल्यो पळय रेड्यांक मानची दोरी काण पाटल्यांक अशें गोश्टी जाले. खरोच वचूंक त्याच प्रमाणे मगाच्या भाव आमचे पात्राक 2 वस्तू जाल्यार आमकां उतरी तशें जाय की नाका. देखून तुमी केन्नाच हें चिंती नाकात. हांगा भाव येतात आनी आमकां तुमकां कोणी जोर करिना मगाच्या भावा म्हणो. हें कितें म्हळ्यार हें पळयतात म्हणजे बोवाळें सकत ह्या भुरग्यांक सांगून दी दाखोवन दी तांकां जोर कर म्हणटा म्हाका हांगासर उबे रावल्या वेळार. हांव सगळे सांग तुमकां जोर करता. पळय कितलें बरें म्हणटात. तर देवाचें उतर कित्याक आमकां स्विकार करूंक जायना. तूं देवाचें उतर स्विकार करताय जाल्यार मगाच्या भावा म्हणो तुजें तें पवित्र आत्मा आसता. देखून पळया जाणव्याचो बूक आवाजवर 9:17 ऐका. तो पवित्र आत्मा देवान धाडून येतलो जाल्यार आमी कितें करता मोगाच्या भावा म्हणून आमकां कांयच करूंक जाता ना. पळया जाणवायचो बूक आवाजवर 9:17. तुवें जणवाय दिवंक नाटली जाल्यार आनी वयर तावन तुजो पवित्र आत्मा धाडूंक नाटलो जाल्यार धाडूंक नातलो जाल्यार तुजी खुशी समजून घेवंक कोण शकतो. कोण शकतो. ही समजणी कशी येते त्या पळय तुमच्या सत्याच न्ही आमकां दाखोवन दिता. आनी तुमकां बसून आसल्या वेळार तें देवाचो स्विकार करता आसतना वय मू आतां एक उतर तुमी आयकलें वो पळयता तुमकां केदाळ देंवता केदाळ आमकां मेळटा. आमचें मन देवाक मुखार सारकें जाताना वय मू सारकें तुमकां कळी जालें गी. जर तुमचें मन सारकें ना जाल्यार सारकें करा. वाट आसा मगाच्या भावा म्हणून आमकां पळय कितेंय द्वेश मोसर आसल्यार आसोन आमी हरएका मिसा वचोन गी या पेंतेकोस्ताच्या बरोबरच्या त्या व्हडल्या मिसा वचोन गी कांय आमकां जोड घेवंक जायना. जर मन तुजें सारकें आसल्यार तूं बसयल्ल्या कडेन आसल्या कडेन मगाच्या भावण तुका उलोवंक जाता. तुजें तोंड येवंक तें उडोवपाक सांगलां वय म्हूण आमकां कित्याक मागणें करूंक जायना. म्हाका जातालें गे पयलें कांय इल्लेशें काण गेल्यार मात्र काही म्हण येता तोंड उक्तें जाता. नाल्यार काही म्हण तोंड म्हणजे उक्तें जायनातलें. बंदूत मगाच्या भावा भयणीनो पयल्या कुंभारा दीस म्हणजे दुवेच्या पयल्या कुंभारा दीस तोंड इगर्जी वचून आयलां तोंड उक्तें जाल्यार भितर येवन घाल घारा बसलां. दिल्ले मात्र भुरग्यांचे ते खेळ आशिल्ले खेळांत हांवें 3 बायबल दिल्ले सगळे पवित्र पुस्तक बायबल. तांकां ज्या बरें अशें पयले फावटी कोणेय बायबल आमकां दिवना म्हूण. पूण उपरांत इतल्या वर्सां उपरांत त्या घरा गेल्ल्या वेळार ताणें सांगलें उरले पयशे तुवें दिल्ले पुरो करसून येतात. तुवें दिल्लो पळय देवाचें उतर बायबल पळय अजून हांगा आमच्या मुखार आसा. कितलें बरें सकट ताणें त्या गाडी म्हाका सांगलां. आज पळय मगाच्या भावा म्हणून एका काळार तशें आशिल्ल्या म्हाका आज म्हाका सोरो जाय गी. स्वराच्या बियामांत स्वराच्या त्या बाणांनी उडोळून आशिल्ल्या म्हाका सोम्याची याद पवित्र आत्म्याची सकत कशी पवित्र आत्मा सकत म्हणटा तुमी चिंती नाका. आनी खंयचेय एक करंट पोस जगलां आयलें गडगड आयलो वय मू हांव वयर वचून उदक मस्त लोट आयलो असो लोट पावसान पळोवन हांवें आतां कितें उदक भायर सोडचें म्हणून सोडून पावसा भिजोवन त्या जगल्या गडगड्याक तें उदक सोडून आयलो. उपरांत वयर वचून हांवें एक पळया म्हणून अशें रावलें तें एकच बडी गडगड जगलां आयलें आनी एकदम म्हाका वंडरलें. हांव असोच अशेंत आलोवंक जावना म्हाका. सोम्या म्हळें तितलेंच कित्याक इतलेंच ही सगळे काळीज दडदडे जावन दूख जावन वो हाताची एक सीर सगळो हातूच गळलो ना बोळना हात अशेंच मागीर हांगा येवनी मागीर 3 दिसां उपरांत तो हात सारको जालो. कोण आसा कोणाचें बळ म्हाका बाबा बीण न्हू ह्या पवित्र आत्म्याचें बळ देखून तांदूळ 10वी वळ वास आमकां सारकें समजता. ऐका तुज्या पवित्र सर्गांत
तिका वय जाणवाई 9:10. तुझ्या पवित्र सर्गात रावन तिका धाड. हां तिने म्हजे सवें आसूंक आनी म्हजे सवें वावरूंक आनी ताका म्हणटा तें म्हाका शिकोवंक. तुज्या वैभवाच्या सिंहासनात रावन तिका पाठय. खंय तावन तिका पाठय. जाणवाय म्हणलो आत्मो. परत वाचती सिवळ. तुझ्या पवित्र सर्गात रावन तुझ्या पवित्र सरकार आमच्या बापा सर्गींच्या खंय आसा बाप. पळ्याने गी मोगाच्या बाबा म्हणून आज आमकां एका सेवका मुखार कितलें बरें एक अर्था बरी मागणी आमकां दाखोवन दिला गिना. तुमची तोंडां बंद आसा उबे रावा. आमच्या बापा ल्हान भुरग्यां हांव शिकयला हकळा बाय आट आसा गिना. बाय आटूच सांगा. खंयच्या तरां जाल्यार व्हडली सुवार्ता बरगड जाल्या पुरो म्हळां अशें खंयच्याच देवाची महिमा जावं दित. देखो न्हू आतां वास. तुझ्या पवित्र सर्गात रावन तिका धाड. आं. तिने म्हजे सवें आसूंक आनी म्हजे सवें वावरूंक आनी तुका म्हणटा तें म्हाका शिकोवंक. तुका मानता ते म्हाका शिकोवंक. तुझ्या वैभवाच्या सिंहासनात रावन तुझ्या वैभवाच्या सिंहासनात हांव तिका पाठय. तिका पाठय म्हळ्यार कोण. ती जाणवाय जाल्लो आत्मो आनी तो जाणवायचो आत्मो तुजे थंय येता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो तुका मागीर भिरांत आसा की. टिचरीन शिकोवची गरज ओटो आयकलां वय मू. टिचर शिकयता एग्जाम कोण बरयता. टिचर बरयता की स्टुडंट बरयता वय मू. हांगा पळय तो जाणवायचो आत्मो येता तुका जाणवाय दिता की ना. जाणवायेन तुज्या बरमोनाक मोज्या कुरपेन बरमाका दिवंक तुका सेवा. देण्यांच्या दातारा कुरपेच्या सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदार तो सर बलिष्ठ तो सर्वश्रेष्ठ तो सर्वेश्वर तो त्या बापाचो आत्मो. तर ह्या बापाच्या आत्म्यान तुजे थंय येजे जाल्यार तुजें मन नितळ ना जाल्यार तो कसो रावतलो मोगाच्या भावा भयणो म्हाका सांगा तुमी. जर आमी मागता कित्याक ना तो दिसना. तो खंयसरी दिसना पूण तुज्या भितर आसा. कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र वचवर 3:16-17 दोनी वळ वास. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16-17. तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही जावन आसात देवाचे मंदिर. आनी खंयचेय मंदिर देवाचे न्हय. मनीस आमी जावन आसा तें देवाचे मंदिर. आणि देवाचो आत्मो आनी देवाचो आत्मो तुमचे भितर बिडार करनासा. बिडार करनासा. तुम्ही नेनांत. जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आणि तेंच मंदिर तुम्ही. देवाचे मंदिर पवित्र तेंच मंदिर तुम्ही म्हणटा देवाचें उतर. तर हे मंदिर आमी पयत दवरूंक जाय की नाका. ह्या मंदिरांत राग द्वेष हगे मोसोर जिद्द आनी कांय आसा वायट कोटेपण आसा जाल्यार कसो तो पवित्रत मेळटलो. पवित्रत कितें अशें की पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर. ताचें नांव सदैव जावं आता आनी सर्वता. ताचें नांव सदैव जावं आता आनी. तातूंत कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 6:19 वास. 19 वास. 6:19. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिर. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिर. आज कूड आमची पवित्र आमी दवरूंक जाय. जावं पुरो एका वेळा आमची कूड पवित्र नातिल्ली पूण ती पवित्र करतना ती माणसुगेन तूं जेतना ती कूड माणसुगेन दवरतना तो पवित्र आत्मो तुजे थंय वस्ती करता मोगाच्या भावा भयणो. सगळी वळ वास. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याचे मंदिर म्हण तुम्ही नेनात गी. तस आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता. ऐकलें की तस्सो तो बापाचो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता म्हण तुमी नेनात गी. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुम्ही तुमचीच आस्त नाही. तुम्ही तुमचीच आस्त न्ही. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या. वर्ते मोल घेवन आमकां विकतें ताणें घेतल्यान. ह्या कुडींत त्या बापाचो आत्मो त्या सोम्याचो आत्मो वय मू. जो शुभ वर्तमान आवस्वर 4:20-4 ऐका. जॉन 4:24. देव आत्मो. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतेल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीत जाय. देव आत्मो देखून देव आत्मो मोगाच्या भाव देखून 2 कोरिंथियन कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र आवस्वर 16 वास. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 6:16 वास. सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बरोबर बंब्या गौरव दिवेत गाय. आमीच जिवंत देवाचे मंदिर. आमीच जिवंत
क्रिस्त देवाचे मंदिर ह्या विशयान देवान सांगला तांचे मध्ये हांव म्हजे बिडार वळे करतलो तांचे मध्ये म्हणजे आमचे मध्ये ताचे बिडार जातले तांचे मध्ये जियेतलो हांव तांचो देव जातलो हा. आणि ती म्हजी परजा ती जातली म्हजी म्हणजे आमचे मध्ये ताचे बिडार तर आमचे मध्ये ताचे बिडार जाय जाल्यार त्या पवित्र आत्म्यान असल्या सोम्यान आमचे ते रावचे जाल्यार पवित्र आत्म्या ये देवन आणि फांकय सर्गेतान उजवाडाचे तुझे कीर ते कीर उजवाडाचे कीर न्हू पवित्र आत्म्याचे कीर तुझे ते म्हजे ते रावचे जाल्यार हांगा नितळ आसचे नाका देव पवित्र जावन आसा त्या पवित्र म्हणल्यार देवाक आमचे ते रावचे जाल्यार ही कूड पयलें पवित्र जाय मगाच्या भावा भयणीनो ह्या कुडीन कसलोच दोश आसूं नजो दोश म्हळ्यार पिडा तुमी पिडानी दोश म्हळ्यार कितें हांगा एक बोट ना हांगा एक पांयाचो कुडू गेला हे दोळो गेला हात गेला नाक गेला ते न्ही दोश म्हळ्यार पातकाचो दोश आसूं नजो कुडींत विश्वे कितले उणें जाता तितले पातकांत तो पयस देवाचें पिडार ताचेर थंय कितले सांगला कुड्ड्या सांगा हां मोनो मोन हे बायलेक कुड्डो गो म्हणल्यार पाताकच ना म्हणे सारकें तें देखून अशें आमची जिणी जायची आतां पवित्र आत्मा आमचे येत आसतना आमचे थंय अशें जायचें त्या दाळा म्हणयत पवित्र आत्म्याचें बिडार आमचे थंय तो पवित्र आत्मा वस्ती करता देखून मगाच्या भावा म्हणून दावीद राई पळया न्ही ह्या पथकान पडल्या उपरांत ताका कळ्ळी जालें ताचे दोळे उक्ते जाले की ना ताचे दोळे उक्ते जाले सगळी कूड मन सगळें म्हजें उक्तें जालें हो आतां जाली गत म्हजी तो सोम्या मुखार सर्वेस्परा लागीं मागणें करता कसाले मागणें करता लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 50 आनी एक ओळ 10 तावन 12 ऐका कसाले मागणें कीर्तन 51 10 to 12 कीर्तन श्याम 51 10 to 12 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी एक देवा निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल हां. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडचो काडी नाका हां. तुजे सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी तुझ्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी आज हे मागणें तुजें आनी म्हजें जाय सर्वेस्परा तुवें दिल्लो तो आत्मो वय हांवें म्हजे वरवीं म्हज्या पथका वरवीं म्हज्या खोट्यापणा वरवीं हांवें त्या होगडान घाण गेला परत म्हाका जोडूंक म्हाका कुरपा दी सम्या वाच आनी मुखार उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ उदार आत्मो म्हजे ते तीर सांबाळ खोट्या मनशांक हांव तुजी वाट दाखयतलो शिकयतलो नाही, बारा आनी 12 म्हणसर वाच 12 वेळ परतून वाच तुजे सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी तुझ्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ हा उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ तांचे थंय न्ही कोणा थंय म्हजे थंय त्या जाल्यार आमी हें उतर आयकताना कितें जाय गो ते म्हजे थंय म्हणटा तक्षण तुवें म्हजे थंय कर काणगेचे हे म्हजे थंय म्हणटाना आपणे तुमची तकली एटी नीट जाता एटी हालता एटी धरण हालाचे आमकां ही धरण हालना जाल्यार आमी घुमट्यात मागीर घुमट्याक कांय फरक पडटा कांय फरक पडना मनीस जर घुमटो जालो जाल्यार ताका कांयच फरक पडना मगाच्या भावा भयणो देखून तशे जाल्यार घुमट्यां खातीर देवाचें उतर जावन आसा तशे जाल्यार घुमट्यां खातीर घुमटो जावन रावचें न्हय त्या पळय तुमची सकत बरो जाय त्या भितर आमचे भितर ती उरपा आमची ती वाडा जाय हा त्या खातीर देखून केन्ना जाता तुजी नदर त्या सोम्या मुखार दवरता आसतना नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बिरान तुजी पिडेचेर लोटू कोणच्या दर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बिरान तुजी आतां कसली पिडा आमी काली पिडा पण त्या पिड्याक लोटून काली पयस दवरची पळोवचें गी कसली पिडा कुडीची पिडा गी आत्म्याची खोडाची पिडा मगाच्या भावा भयणो पयले खोड पिडा नितळ जायची आत्म्याची त्या दाळा म्हणटाना आमची कोड मागीर नितळच देखून हें सारकें आमकां कळी जाय देखून कीर्तन 16 ओळ 2 पळय दावीद कितें म्हणटा पळया कीर्तन 16 ओळ 2 वाच तुंच म्हजो स्वामी तुज्या भायर म्हाका कांयच सूख ना हें तुका कळी जालें जाल्यार तुका मागीर भिरांत ना ऐका सर्वेस्पराक हांव सांगता तुंच म्हजो स्वामी कीर्तन 16 ओळ 2 तुंच म्हजो स्वामी
तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. म्हाका आज आतां पळय सोम्या सोय म्हाका कांयच सुख ना. तुमकां आसाय सांगा, तुमकां आसाय? क्रिस्त सवय मात्र संतोष, क्रिस्त सवय मात्र सुख. संवसारान सुख आसाय? तुम्ही कितल्या सांभळ्या सुख ना संवसारान. देवाचे उतार सांगता संवसारांत कंत बेजार आसतलीच आसा की ना? हर एकल्याच्या घरांत आसा. कोणेच सांगूंक जायना म्हाका ना म्हणून. पूण सोम्या लागीं तुजी दिश्ट सोम्याचेर दवरता जाल्यार ती तुका खंत तें दूख तुका कांयच करूंक शकना. तितलेंच. जर आमकां दूख ना खंत ना आमी हांगा बसताय. कोण म्हण येत की जेजूच्या मुखार देवाक मेळूंक येत की? संवसारान सुखूच आसा जाल्यार सूख आसलें काही म्हण देवा मुखार येता ते. नांव जोडच्या खातीर व्हडल्या व्हडल्या जाग्यांक वचून कांय एक फुलांचो हार घे अशें 2-4 कामारा दवरून घे एक फुलांचो हार घालूंक खातीर मात येतात. आनी आमच्या बरें हांगा 8 वरां बसून बसतीत की तांदूळ 5 वळू आसा. सरस्परा, तुंस म्हजें दायज, तुंस म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. पळया, तुंस म्हजें दायज, तुंस म्हजें पात्र म्हळ्यार अर्थ कितें? तुंच सम्या सर्वस्व म्हजें ह्या फुडा. वेमू ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನೇ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನೇ ಮಿತಿಯಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ತುಂಬಿಸಯ್ಯ. ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನೇ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನೇ ಅಧಿಕವಾಗಿ ನನ್ನನ್ನು ತುಂಬಿಸಯ್ಯ. ಅದು ಮೊಣಕಾಲಷ್ಟು ಸಾಲದು, ಸೊಂಟದವರೆಗೂ ಸಾಲದು. ಅದು ಮೊಳಕಾಲಷ್ಟು ಸಾಲದು, ಸೊಂಟದವರೆಗೂ ಸಾಲದು. ಈಜಾಡುವ ಅಳತೆಗೆ ಬೇಕಯ್ಯ. ಓ ಈಜಾಡುವ ಅಳತೆಗೆ ಬೇಕಯ್ಯ. ಮಿತಿಯಿಲ್ಲದೆ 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 ನನ್ನನ್ನು ತುಂಬಿಸಯ್ಯ. ಓ ಮಿತಿಯಿಲ್ಲದೆ ನನ್ನನ್ನು ತುಂಬಿಸಯ್ಯ. कितलो जाय? इल्लो गी नाही, संपूर्ण जाय तसो मगाच्या भावनो संपूर्ण तरान आमी ताका विश्वासी रावंक जाय. तो संपूर्ण जावन आसा. आत्मो बापाचो आत्मो, सोम्याचो आत्मो वैमू त्या संपूर्ण आत्म्याक आमी घेवंक जाय. देखून आमी आमची कूड संपूर्ण तरान नितळ जावंक जाय की नाका? नितळ जाताना मोगाच्या भाव ही कूड नितळ, मन नितळ, सगळें नितळ जावन सोम्या मुखार ताची महिमा करताना ती महिमांत मागीर दुसरी आमी मागीर धर्नीर नांव वडो सांगलें पळय पाद्राबान फट न्ही तें सत एक एकले ते खंयच्या आमी म्हणटा त्या धर्माचो ह्या धर्माचो न्ही वय मू तो खंयच्याय धर्माचो जावन दी मोगाच्या भाव म्हणून. जर सोम्या मुखार तो सारकें आसा, ताचें मन सारकें आसा, नितळ आसा, तो देवाक मानवता. मानवता म्हळ्यार कितें? देव सुद्दां थंय बिडा करता. एक एकांची आराधना स्तुती कंतारा एक तुमी पळयतना पळय अशें भक्ता की हांगा थाळो ना कितें करया? आशा आसा थाळो म्हाका फावना ओडूंक, कांय करूंक जायना, आयकूंक मात जाता. देखून थोडे फावटी इल्ले शब्द घालचे भितर तितले तुमकां इल्लेशे उर्बेस्त करूंक. कित्याक आमी निर्द्रेस्त न्ही, आमी उर्बेस्त. आतां कोणी न्हिदवनात, हांव सांगता तुमकां कोणी न्हिदवनात. आमी उर्बेस्त सोम्या मुखार यज्ञ ह्या पळयता तुमच्या सक्त्यान तूं भरताय जाल्यार वो संतोष वो आनंद तुजो जाता मोगाच्या भावा भयणीनो. किर्ताने 16:8-9 ऐका. किर्तन 16:8-9 कसो संतोष येता पळय तुजे थंय म्हजे थंय. ऐका. सरस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून आनी तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. हांव केदींच आमी हालता की सोमी तुज्या बगल्याक आसा जाल्यार तुवें हालची गरज आसा. दर्याची लारां कितली येवन दी, व्हडली येवन दीत, ल्हान येवन दीत, ते फातर हालता ते. हालचें कोणें? हालचें कोणें? लारांनी हालचें. हांगा एक कितले अर्थ म्हाका एक समजता जाणात की फातर आसा, व्हडले फातर आसा, व्हडली व्हडली लारां त्या फातरा वयल्या उसळटात. हालच्या लारांनी फातर हालना कित्याक ह्या फातर आमकां फातर कोण? जेजू जावन आसा आमचो फातर मोगाच्या भावा भयणीनो. ह्या जेजूक चिडकोन रावा, सोम्याक चिडकोन रावा. लारां हालते न्ही पूण फातर केदनाच हालना. तसो फातर तो कोण? तो सोमी तो जावन आसा मोगाच्या भावा. पळय धर्मकृत्या वचवर 2:25 आनी 20:6 Act 2:55 Act 2:25-26 ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालचो ना.
मोकली वळू ह्या पासत म्हजें काळीज संतोष जाला या पासत म्हज्या बगल्यान सोमी आसा देखून म्हजे काळीज संतोषला आनी म्हजी जीब उल्हासान आनी गायता म्हजी जीब उल्हास सांगता देखून वडोर आमी एका आनी मोरये थंय कोण आशिल्लो पळयत आत्मा वयमू देखून ती उल्हासता लुकास शुभवार्ता हांव स्वर 1:46-7 लूक 1:46-47 म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गायता म्हजो आत्मो म्हज्या तारोका थंय संतोषान वास उरता. म्हजो जीव सरेस्पराची वडवीक गाता म्हजो आत्मा देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उरता. कशें उरता पुरो पुरो संतोषान उरता आनी देखून पळया धर्मकृत्य हांव स्वर 10:4 पळया जेजू विशांत ऐक संदेश आयकले हेर जातींचेर पवित्र आत्मो देवलो म्हणटा म्हणजे संदेश आयकतना हेर जातींच्यांनी मन देवा मुखार सारकें गेलें आनी हें मन सारकें जाताना पवित्र आत्मो तांचे तें देवलो ते धैर्यादीक जालें म्हणटा आयका देवाचें उतर पेद्रू अशें उलोवन आसतनाच ताचो संदेश आयकून असलेल्या समेस्तांचेर पवित्र आत्मो देवलो जुदेवनय असलेल्यांचेरी पवित्र आत्म्याचे देणे आसलेल्यांचेरी पवित्र आत्म्याचे देणे वतले तें पळोवन पेद्रू सवे आयलेले सुन्नत केल्ले भवार्थी भिसमीस जाले कित्याक ते एकच वळ पुरो म्हणजे अर्थ कितें पळया संदेश आयकत आसतना पेद्रू मुखांत कोण असो संदेश सोम्याचो संदेश तेंचो परत वास पेद्रू अशें उलोवन आसतनाच ताचो संदेश आयकून असलेल्या समेस्तांचेर पवित्र आत्मो देवलो आयकून असलेल्या समेस्तांचेर पवित्र आत्मो देवलो आनी जुदेवनय असलेल्यांचेरी न्हय आसलेल्यांचेरी पवित्र आत्म्याचे देणे वतले पळया मोगाच्या अपुरो हें कितें म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो जेतना पळय आमी म्हणटा क्रिस्तांव म्हणले की आतां क्रिस्त म्हणच्या की क्रिस्तांव जायतो लोक आसा कित्याक कितें महात्मा गांधीन सांगलें उतर आसा आयकलां मू हांव क्रिस्तांवांक पातयेना पूण क्रिस्ताक हांव पातयेता आज हें जाय जें क्रिस्ताक पातयेल्लें हांगा पवित्र सभा कोणाक एकवटली पवित्र सभा क्रिस्ता थंय क्रिस्ता एकवटली पवित्र सभा हांगा आसा गूठ हो देखून आमी मागणी करता वडोले आमकां पाद्री सांगला वय दाखोवन दिला वय मू जेजू कोणा पासून मागता आपणा सांगाता आसलेल्या पासून हांव संवसारा पासून मागिना बघा रे संवसाराच्या वायटांतले तांकां राग कोणाक तांकां म्हळ्यार कोण आशिल्ले जेजूच्या शिसांक जेजू सांगता आतां हांगा आमी बसले आमी सगळे सोम्याचे शिसत सोम्याच्या एकवटा आसलेच सोम्याच्या एकवटान नातले हांगा बसून शकता ते सखानांत देखून ह्या पासून जेजू मागता हांकां राग हांकां एक हिंड ह्या हिंडांत म्हणजे एकच गवळी जेजू जावन आसा बरो गवळी वय मू त्या एका गवळ्यात थंय हे सगळो हिंड आसाचे म्हूण जेजूची आशा देखून जेजू मागता ह्या हिंडांत एकल्यानी भायर वचून वचो ही आशा जेजूची आमची तित्ता आशा मोगाच्या भावा भयणीनो म्हजी निजाय की अशें हांगातान कोणेच वचून वचो बघा हर एकल्यानी हांगा ये जाय सोम्याक वळख जाय आनी सोम्याच्या एकवटांतच राव जाय आतां हें थोड्यांचे चिंता आसता थोड्यांनी हे चिंता आसा थोड्या फाटी सांगतना आमकां उडाशी तर सांगचें पडटा हांगा सत म्हाका लिपोवंक जायना सांगचेंच पडटा थोड्यांनी मागचें आसा घरांत कांय तोंदर आसा जाल्यार ते एक वचून दी म्हूण म्हाका हांगा येवन रावंक जाय म्हूण तांच्या खातीर मागचें न्ही म्हज्या मती गायलां पोर राती कोण पळय अशें मागता जाल्यार पळय ही वेतेली ती हांगाच आसतली कोण वचचें म्हूण मागता पळय ती उरतली आमी वेतेली आमचे मागणे थोडे फाटी आमकां कोणूच कळना आमी कितें मागता म्हणून आमकां हांगा येवंक जाय म्हणून आमच्या घरांत आसले समस्या पयस सजे म्हणचे देवा कडेन अशें मागता आमी हें सारकें न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो तुमी चिंतलां तुमकां कळीत आसा थोडीं आसात वय मू मरणाच्या तणेर पावल्लीं पाटी आयिल्लीं आहात गिना आनी तांकां थोडा उदक गेल्लीं गांव संवसार होवन गेल्लीं आसात हें थोड्या मुखार आसा देखून अशें न्ही आमी आमचें घर सडचें सांजचें आनी हांगा बसचें म्हणून अर्थ न्ही सोम्या समय थोड्यांचें चिंता तशें जालां थोड्यांची चिंता आसा म्हज्या घराचे चारय सुत्तांत मुखार 2 घरां आसात मागीर पुरो हिंदवांचीं घरां आमी त्या समाजान रावंक आसा की ना हांगा पाद्राबाचें आसा घरा सवय मू हांगा कोण आसतात पर क्रिस्तांव जिंदगी पळय पयशे कशी तिंत आमी रावंक आसा की ना आमी दाखोवंक आसा आमच्या जिणये मुखांत तांकां दाखोवंक आसा ही खरेंच क्रिस्तांव वळखली आमकां पळोवन तांणी क्रिस्तांव वळखली ते खंयचे जातीचे आसूं देव जर सांगता की न्ही सांगता न्ही खंयच्याय जाती सुद्दां जावं बरी सारा जाता जाल्यार तो म्हाका मानू वतलो आनी अशें मोगाच्या भावा भयणीनो पळया एजेकियल 33 ऐका एजेकियल चॅप्टर 33 एजेकियलाचो बूक आवाज 30 आनी 3 वळू सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या पातकांतली नितळ करतलो कोण म्हणटा सर्वेस्पर म्हणटा तो राखोन आसा
तुका म्हाका बोगसूंक तुका म्हाका नितळ करूंक तो तयार आसा राखोन आसा. आनी नितळ करतलो तेन्ना हांव शहरां परतून निवास्यांनी भरतलो आं. आनी देसवट जाल्ल्या जाग्यांचे पुनर्निर्माण जायचे करतलो. म्हळ्यार देवाचें काम पळया मोगाच्या भावा म्हणून. देसवाट जाल्लें तो शहर म्हळ्यार आतां शहराक वचचे नाका तें शहर, पूण हांगा आमकां म्हजें देसवाट जाल्लें जिवीत तो सोमा करतलो, बरें करतलो, नितळ करतलो. देखून इजाया 1:16 तुमकांच दुया नितळ जाया जेन्ना तूं तुकाच धुताय नितळ जाताय. नितळ जावचे म्हळ्यार मस्त रिती आसात. बायलां नितळ जावचें न्ही, आत्म्या भितर बायलां रिंगो घाला, साबू घाला, सोडागार घाला, नितळ जाता. वस्तू नितळ जाता, कूड नितळ जाता, पूण भितर आत्मो नितळ जायना. देखून कितें म्हणटा, तुमकांच दुया नितळ जाया. आं. तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मोकलें पयस करा आनीक वायट करी नाकात. पळया देखून म्हणटा. आतां 18 उळवास येया उलोवन पळोवया. या उलोवन पळय. देखून हांगा आमकां अवकाश या उलोवन पळोवया. कितें सांगता देवाची सेवा, कितें सांगता देवाचें उतर, कितें सांगता आयका, उलोवन पळोवया. आनी उलोवन पळयताना तुमची पातकां तांबडी आसल्यार तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा परी धवी ती जातली. हिमा बरी धवी जातली. ती रक्त वर्णाची आसल्यार रक्त वर्णाची आसल्यार ती कापसा परी धवी जातली. कापसा बरी धवी जातली, केदाळ जातली. येया उलोवन पळया. येया जेजू सरसी कष्टातेल्यानो जेजूक आपोडा तुमी पिडे. या जेजू सरसी येताना तुजी पातकां घेवन जेजू सरसी येया. जेजू म्हणा न्ही कष्ट तेल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो म्हजे सरसे या, हांव तुमकां विशेव दिता. म्हळ्यार अर्थ कितें, तुमची पातकां आसात येया उलोवन पळया. हांगा येया. उरल्या गाड्या तुमची पातकां दाखयतात ती ना, हांगा पातकां पुरो दाखयतात. देखून आमी इल्ले थोडे इल्ले पयस वता ना. पातकां दाखय पाताक वळखताय जाल्यार पळयत आत्मो तुजे थंय वस्ती कर रावता. म्हाका मोगाच्या भावा भयणी न्हू. इतलें जायचें आमचें नितळ जायचें, मन नितळ जायचें. देखून पळया एजेकियल 36 25 तावन 20 आनी 6. एजेकियल 30 आनी 6 ओळू 25 आनी 20 आनी 6 ऐका. नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात. आतां नितळ उदक म्हज्या कडेन ना हांगा आसा. आतां उदक म्हळ्यार कितें ताचें उतर. वचन तेरा है प्रभु जीवन की ज्योति है. वचन तेरा है गुरु अनंत जीवन है. दिव्य वचन तेरा भक्ति से सुन लूंगा. मधुर वचन तेरा दिल से मैं मानूं, दिल से मैं. त्या जाळा तुझे अंतस कर नितळे पवित्र आत्मा तुझे थंय. आनी त्या जाळा तुंय पवित्र तुज्या सत्यान भरतलोय. तुजे ती उजवाड फंगतलो. कश्ट तुज्या घरा भितर आसात न्ही ते कश्ट तुका मागीर कश्टच भोगचे ना. तो थंय आसो न्ही तूं सोम्या थंय आसाय. घरांत कंत आसा, बेजार आसा, हिरार आसा, ओ तो येता हो येना, ही येता ही येना ना. तूं सोम्या घट्ट धर. पळय तुजें चिंता नवें जातलें. तुजे थंय सोमी वस्ती करतलो. सोमी आमकां सोडताय मोगाच्या भावा भयणू. आमी सोमयाक सोडटा पूण सोमी आमकां सोडताय. एक आवय आपल्या दुधाच्या बाळकाक विसरत गाय ती विसरत तरी हांव तुका विसरसना. देखून ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನನ್ನು ಮರೆತು ಬದುಕಿರಲಾರೆ. ಇನ್ನೆಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಅಗಲಿ ನಾನಿರಲಾರೆ. ಒಂದು ಕ್ಷಣ ನೊಂದರುಣಿ ನಾ ತಾಳಲಾರೆ. ಒಂದು ಕ್ಷಣ ನೊಂದರುಣಿ ನಾ ತಾಳಲಾರೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಮರೆತು ಬದುಕಿರಲಾರೆ. ಇನ್ನೆಂದು ನಾನು ಅಗಲಿ. हांव खंडीत रावचो ना आनी मुखार म्हज्या सोम्याक सोड. तुमी कितेंय करा कालें करा म्हज्या सोम्याक सोड हांव कधीच रावचो ना. देखून आज हें धैर्य मोगाच्या भावा भयणीनो. कुसुल्ल्याक फोंडांत पडल्याक मेळ्यांतल्याक आनी कितें म्हणटात कोणाकच नाका म्हण घाण पडुल्ल्याक सोमी उखलता मोगाच्या भावा भयणीनो. असल्यान थंय तो पवित्र आत्मा प्रेरण दिता. कित्याक ताचें मन जाचें मन बदलता, जाचें मन सोम्याच्या एकवटाक सोम्या थंय त्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तो रावतना मोगाच्या भावा भयणो पुर्वीं कितें घडलां फाटीं कितें घडलां तो पळोवचो ना. सगळें नवें जालें तुजें थंय म्हजें थंय. आज तूं हांव नवो जाला जेजू
हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू. तुमकां एक ल्हान दाखलो दिता, म्हाका उडास आयला सता कितें तुमकां मुखार दवरताच. तुमी कितें चिंता, म्हाका कांय बरोवं ना. एक बॅग पॅन्ट शर्टां आसलें पळोवंकूच ना हांवें, नवें पुरा काडलें हांवें, पळोवंकूच ना. एक बॅग भरलें आनी हांगा हाडिलें. म्हजें खाबाट पुरा खाली जालें. म्हाका खबर मेळ्ळी, घरा मेळ्ळी पुरा खाली गेलें. वण्णी सायबी खाली जाल्यार परतून नवें येतालें. पळय नवें आयलेंच आनी फाल्यांक येयलां, परवांक येयलां. म्हाका कांय कळतच ना आतां मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक परने सांडल्या करीच तुका नवें मेळचें ना. हांवें काल बायलोय गुर्तू दिलो. आज हो बायलो गुर्तू तुमी पळय नाकात. म्हजे भितरल्यान काळीज तुमी पळया. जाल्यार हांवें हार तें उक्तें करून तुमी चिर्न पळया आज म्हजें काळीज. ह्या म्हज्या भावातय, ह्या म्हज्या भयणीतय कितल्या मोगान पेटलां म्हण तुमी पळयतल्या. कित्याक ही जिणी मोगाची देखून तें खंतार, तें फोद न्ही, तें खंतार मोगाच्या भावणो. तूं जेता केदीस पयशे आसता तें खन्नाडा फोद वय, तातूंत कितलो गूढ अर्थ म्हाका आज कळीत आसा. आनी म्हज्या सोम्याक हांव पळोवन तें सांगता. म्हज्या जेजूक थंय कितलो म्हजो मोग आज वाडला तुमकां कळीत आसा. तुमचो कितलो मोग तुमी वाडोवचे तुमकां कळीत आसा. म्हाका कळीत जाता तुमचे थंय कितल्या जाणांचो मोग आसा, कितलो मोग ना म्हणून. आमकां कश्ट आसा जाल्यार मात्र उडोवपा फादर नांव काडून हाडून गी. हांवें तुमकां सांगता, परवांच्या आयतारा इतलें बरें एक मांयचें एक फंक्शन आसा. हांव नासतना केक खातर ना म्हणून त्या मायन, पूण त्याच दीस म्हाका मागण्याक आसा. हांव थंय वचना, थंय मागण्याक वचूंक आसा म्हाका. आनी म्हज्या कुटुंबान कितली येवनच्या हप्त्यान बुधवारा दीस, सोनवारा दीस, बाप्पो तुवें येजस, तुवें येजस. पूण म्हज्या जेजून म्हाका आपणे दिला. हो संवसार म्हाका आज खंयर म्हणटा पळय, हांव बेश्टें म्हणना म्हागाच्या भावा भयणीनो. बेश्टें म्हणना. त्या जेजूचो मोग तुमी आपणायता तर तुमी ह्या सक्तीन भरतल्यात. संवसार आसा, कुटुंब आसा, सगळें आसा, पूण पयलो स्थान मान जेजूक दिया. तो जावन आसा तूं देवाचो मोग त्या वेळा पळयतच मेळटलो. कित्याक पळय आयका, जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 वळ 15-17 आयका. वो मोग आसों दी, चड मोग वो आसों दी. जॉन 14:15-17 आयका. तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आनी हो तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो. सदांकाळ रावतलो. पळया, वो सदांकाळ रावच्या खातीर वो मोग मोगाच्या. ह्या मोगाक संवसाराचो कितलो मोग आसों दी, सगळो मोग उट्ट गेल्या ह्या सोम्याच्या मोगाक मुखार कांयच न्ही. आज म्हज्या सोम्यान म्हजो मोग खरें नातलो जाल्यार हांगा आसतो गी. वो संवसार सोडून क्या दाळ येतो कोण ना, म्हज्या सोम्याचो मोग नातलो जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो. आज सोम्याक साक्ष म्हळ्यार अशी, आज म्हजो जेजू म्हजो कितलो मोग करता. संवसार केदो मुजर एका काळार संवसाराच्या कुटुंबाचो मोग करतालो वय. आतांय मोग आसा ना म्हणनी, पूण तांच्या खंयच्याच कार्याक हांव मेजर जावंक वचना. कित्याक वचना, म्हजो वेळ हांवें सोम्याक दिला. आतां फाटीं पळोवंक आसा गी, खाली खंतार म्हळ्यार पुरो गी. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ. ಹಿಂಸೆ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೂ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು, ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಒತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. एका वेळाक गुरी म्हळ्यार फोंडाक येतलो, मरणाचे फोंड काडूंक. आज मरणाचे फोंड काडूंक वचना, पुरूंकय वचना, मेल्ले ते तांकां पुरतात. थंय जिवितान जीव आसल्यान थंय सुवार्ता प्रगट करा. जीव आसल्यान थंय मोग दिया. जीव आसतना मोगान रावा. पळयतात तुमकां तो येतलो, तुमच्या थंय रावतलो. मातेवाच्या शुभ वर्तमान अवसर 20:8-20. मॅथ्यू 28:20. आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पळोवंक तांकां शिकया. आणि हांव सदांकाळ तुमच्या सवे संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हण उगडा आसता बरा. आजच्या वर तो मोग आनी कोणी आसा गी? हांगा तुमी आसात. घोव जावं दी, बायल जावं दी, आवय जावं दी, बापय जावं दी, आसा वय आसली सगळीं सांगात आसात. एक घोव पयलो येता नाल्यार बायल पयलो येता वय मू. भुरगीं या आवय बापय कोणीय जावं दी वय सगळीं आसतात. अखेर आसतात गी. पूण अखेर मिसर आसा कोण?
हे सत म्हाका कळी जाला नेकोना सोम्याच्या पांयां भद्र रावला बेश्टे न्ही म्हाका भावा विणो बेश्ट्याक न्ही संवसाराचो मोग आसा वय संवसाराचो हर एक सामको मोग देव तुका कितें म्हणटा सगळ्याचो तुवें मोग करी जाय पूण ताच्या की व्हरतो जेजूच्या एकवटांत आसल्यांचो मोग करी जाय ताच्या की व्हरतो तुवें सोम्याचो मोग करी जाय कोणाचो मोग करी जाय आनी सोम्याचो मोग करतना तसो सोमी म्हणटा संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुजें सोवें हांव रावतलो आनी सोमी तुजें सोवें आसा तुवें भिवची गरज आसा आज हांगा येतले आमकां वाट कितें सोमी तुका तुजे सांगात रावचे वय सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट जालो लोकांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 19 ओळ 8 वास लूक 19 पळया आनी जाकेवा कशें घडीत पळया जाकेवान कशें ताका आपणायलें पळया आनी जेन्ना जाकेवान सोम्याक आपणायलें सोमी आयलो ताका संवसाराचें कांय पडून गेलें गी कोरडांचें आस्त ताणें दुबळ्या वांटून दिली ताका म्हणलें कांय सुद्दां ताणें दवरना मोगाच्या बाबणा वो जावन आसा सोम्यान केल्ल्या मोगाक सोमी तुका मेळटना तुवें दिवचो मोग न्हय चिल्लार पयशे वास पूण जाकेव सकटा हुजीर उबो रावन सगळ्या हुजीर उबे रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हजे बाबा भिये नाका पळय सोम्या म्हजे आस्तींतलो अर्द वांटो नाका म्हज्या आस्तींतलो कांडिया आमच्या हर एक आस्तींतलो कांडूंक तूं तयार जालो की ना हे उतार आयकत आसा आमची धरण हाला जाय म्हाकाच्या भावा भयणीनो धरण हाला जाय आमकां ना तर जायना सोम्याचो मोग वर्णन करून तुवें साध्य ना सगळी जिणी बोर कितें जिणी बोर तुवें सोम्याच्या पांयां ताची सेवा केल्यार ते उण्यांच सोम्याच्या मोगा खातीर आमकां काडलां कोणें आमकां येताना कळीत आशिल्ले कशें रचलां आमकां कळीत आसा हा आमकां कळीत जाल्यार मागीर हो हो तो कोण हो कोण न्ही आमी कितें वचूचे मागण्याक आतां तांची एक परिस्थिती पळयतना म्हाका पळोवंकूच नाका म्हाका भिरांत दिसता न्ही म्हाका भिरांत ना आतां म्हजी भिरांत पुरो गेल्या तुमची भिरांत आसा गी वसाचे देखून देवाचे उतर जाकेव कितें म्हणटा आयका मुखार वास अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता पळय ताजे आस्तींतलो अर्द वांटो ताणें दुर्बळ्यांक वांटून दिलो मागीर खाली सांगलें मात्र म्हाका तेजें मन जेजू कळीत आसा की ना वास आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां कांय जाल्यार तरी लुकसाण हांवें केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी हांव तांकां पाटी 4 दितां वांट्यान ताका फाटी उरलें कितें ताजे कडेन तुत्तू अन्ना थिन्नोके भोगसे नीरू तितलेंच उरलां ताजे कडेन एक एक अर्थ कितले आसा पळया तुत्ताना मात उरलें भांगाराचें शिताळें पुरो दुबळ्या वांटून दिलें आमकां एक अवकाश आसा आसल्यात न्हू तुमकां आतां सांगता बरें आसता तुमी तुमकां आतां सांगता आतां तयार जावा उडलो पाद्रा न्हय आमकां एक उलो दिला वय मू देवाचें उतर थंय आस्पत्रेन न्हीद दिल्ल्यांक घरांत न्हीद दिल्ल्यांक कोण दिता शिकोणू आमकां वचून दिवं जाता गी आमी घरान मागण्या तांकां दिवं जाता आतां एक बरो अवकाश केला वय मू खंय दायजी वर्ल्डांत एक अवकाश केला स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा काही येणार 1000 म्हणे म्हयन्या दिवंक अवकाश आसा आतां पाद्रा 1000 म्हणजे 1000 न्ही 2000 दियेत कांय प्रॉब्लेम ना हांव तुमकां सांगता 2000 दियेत आसल्यांक पळय हांव दिता तुमी दिया कित्याक आमी सगळां जाकेवा पर्यंत ताणें अर्द वांटो दिलो वय मू 4 वांटे मागीर उरले दिले मू ताणें दवरलो 1 वांटो आमी तशेंच करया आमी 1 वांटो दवरया 9 वांटे आमी सोम्याक दिया पळय आनी की ओ मोग सोम्यान 10 वांटे आमकां दिले वय मू 1 थेंब रगत 1 थेंब उदक सोडलें मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां आयकतना कळी जायना 1 थेंब रगत या 1 थेंब उदक दवर नासतना आमच्या खातीर ताणें दिलें आनी आमी सगळें दवरलो 1 वांटो काण मा दिता पोरण्या सोल्ल्यान बरें आयकलां हांवें भोवन सांगलें पोरण्या सोल्ल्यान कितलें आशिल्लें पुरो दिवंक आसलें पूण सोम्यान आमकां 1 वांटो दिवंक केलो न्ही पोरण्या सोल्ल्यान 1 वांटो आसलो सोम्याक येताना पळय 1 वांटो आनी पुरो दिवंक जाकेवा बरी जाकेवानी 1 वांटो दवरलो काही म्हणे गरजेक पडलो जाल्यार आसूं दी म्हण 1 वांटो पळय आसा तें आसा न्ही 4 वांटे मागीर 1 वांटो दाखोवना न्ही तें तसा 1 वांटो मागीर 1 रुपया म्हणया 10 रुपया 1 रुपया पळया मोगाच्या भावा भयणीनो अशें जाताना तो पवित्र आत्मो तुजे थंय म्हजे थंय काम करतलो आमी संतोशाचें जिवीत आमकां मेळटलें मागीर आमकां न्हीद या म्हळ्यार न्हीद दिवचें ना मागीर खंय घरा हांगा न्ही घरा
तुम्ही म्हणटात न्ही की वो भाऊ बो मारता जोर करता तुम्ही कितलें सांगल्यार ह्या भावा मुखांतरच तुमचें मन नितळ जातली हांव करिना कोण करता तोच तूं पळयतात मग अच्छा भावा म्हणून आंगार ये की भाव आमकां थोडे आतां विक्राम येता ना तुमी चिंता नाका तो काय तसो म्हणणे एके फाटी तोय बरो दिता तुमी भियेना खाता आनी मुखार सांगोंक जायना हां आमी सकयल बसतना मागीर तो आमचे जागो तोय घेतलो पळयतात म्हणजे काम तें आमकां प्रायज येता मागीर आमी हांगा वयर बसता परवा सांगला की ना मागीर आमी सकयल बसतले मागीर थाणींतले वयर रावचे तरणाट्यांनी आतां कोण आसा विक्रम आसा आमचो भाऊ रिक्षान आसा आनी दुसऱ्या विंचतलो तरणाट्यांक सोम्या सांगा कोण आशिल्ले तरणाटे की म्हातारे हां कोण म्हातारो म्हणटा मायकले जाल्यार म्हातारे आनी तरणाटेच आशिल्ले देखून तरणाट्याक दवरीचे हां तरणाटे कोडीन चिंती नाकात आतां आत्म्याचें बळ मोगाच्या भावा म्हणून ओ सोम्याचो मोग तूं आपणायत आसतना पळय मागीर तुवें ताच्या खातीर विंगड मागची गरज ना तो तुज्या सवयंत आसा वय मू उडो मी सुरू आयकलां वय कितें एजेकियल 11:19 ऐका एजेकियलाचो बुक आवाज 11:19 पळया एक नवें काळीज तुमकां दितलो तांच्या भितर नवो आत्मो घालतो तुमच्या भितर एक नवें काळीज तोच दितलो आनी एक नवो आत्मो जर तुमचें आत्मो या काळीज सारकें ना आज सोमी तुमकां भितर एक काळीज घालतो नवें काळीज फ्रेश न्यू ट्रान्सलेशन जाता म्हळ्यार काय म्हणल्यार काळीज पयलें जें काडलें नव धर्मागत नाल्यार सर्जरी करून कितलो लाख रुपया कळिता मू आतां एक काळीज काण दुसरें घालचें कितलो लागा पळय आतां धर्मागत तुमकां एक काळीज मेळटा आनी एक नवो आत्मो मेळटा तुवें स्विकार केल्यार मात्र नाल्यार ना वास हांव तांकां एक नवें काळीज दितलो आनी तांचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो हांव तांच्या कुडींतल्या पत्राचें काळीज काडटलो आनी तांकां एक मासाचें काळीज दितलो एक मासाचें काळीज केदाळ दितलो ऐका 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:17 कोरिंथांकां बरयलें दुसरें पत्र 5:17 पोरणे सगळें गेलें आनी सगळें तुका नवें जालें म्हळ्यार पोरनो तुजें काळीज गेलें पोरणे कितें आसा गेलें नवें येयलें ऐका तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांतें जियेता तर तो एक नवी रचना परणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां देखून म्हणटा न्ही की हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला देखून आमी नवी जाताना पळय सोम्याक भारी संतोष खंय कोणाक संतोष आमी नवी जाताना भायल्यान नवी जाताना संतोषूच आसा भितर नवें जाताना आनीक व्हरतो सोम्याक संतोष माते वास शुभ वास 5:8 वास मॅथ्यू 5:8 वास माते वास शुभ वर्तमान आवाज 5:8 नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो पळया न्ही नितळ जाताना देव तांकां पळोवंक मेळटलो देव तुज्या भितर वय मू नितळ जाताना देखून आमी नितळ पयलें जावया काळजा मनांत काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू जाकेबाच्या घरा जेजू रावंक आयलो गी ना पळया न्ही गी पळया कुर्सार उमकळे दोग सारा एका स्वरान जेजू लागीं खाकूळ मागली ताका बाग मेळ्ळें की ना जेजू सगळें रावचें ह्याच आयच्याच दिसा वय मू म्हज्या सांगाता वैकुंठांत तूं आसतलें म्हळ्यार कितें जालें पळया न्ही की तो वळखलो वय मू आज तुजें मन नितळ म्हण अशें पळया त्या स्वरात आमी शिकचे वय मू स्वराचें मन नितळ केलें ताणें ताणें मागीर खंय रितीर केली खंय म्हणून ताणें वचून तिमीर पडले अवकाश आसा जाल्यार त्या कश्टान जालें ताणें वय मू पळया न्ही की परिस्थिती पळया आज असली परिस्थिती वय आमकां उडोवन आयकूंक मेळना दिके पटी आमकां असली परिस्थिती येता ती देवूच येवंक सोडता कित्याक तुवें आनी हांवें नवें जावच्या खातीर मोगाच्या भाव आनी कांय न्ही कित्याक देवाची वे खाकूळ तेक मीत मीर ना वय मू पळया तो पत्त्यांक शिक्षा लायता वय पूण तांचो नाश जावच्या खातीर न्ही पत्त्याक शिक्षा लायता वय तांचो नाश जावच्या खातीर न्ही बगारे तांकां सारक्या वाट्याक हाडच्या खातीर एजेकियल 18:31 एक नवें देखून इस्रायेलाच्या घराण्या हर एक मनशाचे साली प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो उलयता तो सर्वेस्पर जिणी बदला तुमच्या सगळ्या पथकांक पाठ करा नंतर खोटेपण तुमच्या नासाचे कारण जातलें जिणी बदला आनी खोटेपण पयस करा नवें जिवीत आपणाया समी तुज्या सवेन्स म्हज्या सवेन्स आज हाचे वर्ते ना म्हाका छापावा पण न्हू देखून रोमन 12:2 रोमाकारां बरोवन सांपाल सांगता वचवर 12:2 पळय तुमची मनां नवी जावन दी काळीज नवें जावन दी चित्ताप नवें जावन दी सगळें भितरल्यान नवें जावन दी ऐका ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात
बदलाक तुमची मनां नवी नवी जावं जावं तुमचे जिणयेचें रूपांतर जावं तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हण सोदून काडूंक पावतल्यात. तुमची मनां नवी जाताना नितळ जाताना आमचे एक कले म्हणटात न्ही की कट्टी जाल्लें मन वय मू हा नारळ पळया बैलान कितलो घट आसा वय मू खंयच्या उपकार पडताय कुडके घरा कितलो बरो उपकार करता वय मू पोव करूंक गी लाडू करूंक गी पळया न्ही गी नारळ कितले उपकार पडल्यार न्ही गी कुडके गेल्यार न्ही गी देखून हांगा पळया फातर म्हळ्यार व्हडले व्हडले खडाप कशें फुटता हातोडे न्ही गी अशें हातोडे आमचे फुटचे फुटल्यार मात्र मागीर नवें जाता नार जाताय काळीज मोगाच्या भाव आनी कांय न्ही हें काळीज नवें जाताना मन नवें जाताना समी तुजें थंय पळया न्ही गी धर्म त्या वसवर 15 ओळू 8 आनी 9 ऐका ॲक्ट 15:8-9 कोणी तो जावन दी मोगाच्या भावा म्हणून जेजूचेर कोण भरवसो दवरता पळया ताका ताची काळजां तो नितळ करता कोणी तो जावन दी मनशांची अंतस्करणां जाणा आसलेल्या देवान आमकां दिलां तशेंच तांकांय पवित्र आत्मो दिवन हेर जातींच्या की आपणे पसंत केल्यात म्हूण दाखयलें अशें तुमचे आनी तांचे मदें कसलोच भेद ताणें केलो ना बगार भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. भावार्थ तूं स्वाम्याचेर भावार्थ दवरता म्हळ्यार आयकला उतर ॲक्ट 16:31 न्ही गी पळया न्ही गी स्वाम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तुवें बचाव जातलो तुजें घराणें जर पयलें तुवें स्वाम्या जेजूचेर भावार्थ अखंड दवरचें वय मू तो भावार्थ हालो नजो वडो तुमकां सांगलें न्ही गी दर्याक कसो थोडो कालें खडाप आसा पळय घट तशें वास ताणें म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बचाव जातलय तुजें घराणेंय बचाव जातलें. सोम्याचेर तूं भावार्थ दवरतना पळय तसो पवित्र आत्मो त्यास पर म्हण तुजें थंय वतलो म्हणटा तिताक बरयल्या पत्रांत अवस्वर 3 ओळ 5 आनी 6 टायटस चॅप्टर 3:5-6 ही सडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मारिफात आनी पवित्र आत्मो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मारिफात ताणें आमकां फावो केली. पवित्र आत्मो नवे व्यक्तित्व तुजें थंय हाडटा. हो पवित्र आत्मो आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणें आमचेर ददोशीमापण धाडला. त्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां तो पवित्र आत्मो ददोशीमापण घाला की ना ददोशी आमी इल्लेशे न्ही हांगा आमी दादोशी गे वय की ना हर एकान जेवंक गेल्यार थंय दादोशी वय मू हा पळया न्ही गी कळ्ळें म्हळ्यार आसा आमकां वय मू जाय सड जालें म्हणून 5 जापा मागीर अनावंस करचें पडलें आनी सड नाका लायट एक तायटा पुरो म्हणून तितून मुसेर लोकांचें मन कितलें दादोशी आसा तिथे हांगा उपास सगळ्यांनी पळय उपास सकाळीं उपास कर नाका मागणें करूं काय राती रायको काम म्हणून पूण हांगा उपास आसा एक दीस उपास ना देखून उपास ना म्हणून आमी सड्ड पोटवड केल्यार जाता जायना न्ही त्या खातीर पळय आमी दादोशी घाणांत जेवणांत दादोशी मात न्ही त्या आत्म्यांत आमी दादोशी मोगाच्या भावा म्हणून देखून पळया न्ही की परत एक तितूळ आसा आमी खेदाळा देरात एक ॲक्ट 1:8 पळया धर्मकृत्या अवस्वर 1:8 परत आमी आयकुया धर्मकृत्या अवस्वर 1:8 पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या तावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दिल्यात. ही साक्ष वयमू असो पवित्र आत्मो तुजेर येताना तो उजवाड जावन तुज्या जिणेत येतलो. उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला ओंडार तो जेजू आयला उजवाड घेवन आयला आत्मा जावन उजवाडाच्या रुपार तो आयला मोगाच्या भावा भयणीनो पळया न्ही ऐका मोन्यो अवस्वर 20:17 प्रवोप चॅप्टर 20:17 आमी ऐकुया 27 ऐका 17 न्ही 27 मनशाचो आत्मो सरस्पराचो दिवो तो अंतस्करणाची तपासणी करता. कितें म्हणे मनशाचो आत्मो सरस्पराचो दिवो सर्वेस्पराचो दिवो ऐकलं ना तूं नवी वळ वाच पळया 9 हांवें म्हजें काळीज निर्मळ केलां. पळया आयकलें गी म्हजें काळीज हांवें जेन्ना तूं जें काळीज निर्मळ करताय जाल्यार निर्मळ केलां म्हज्या पातकांतलो हांव नितळ जालां. म्हज्या पातकांतलो हांव नितळ जालां अशें सांगूंक कोण सकत कीर्तन 20:4 कोण सकत ऐका कीर्तन 24:4 नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलेलो पटकेरपणाचेर आपलें मन धरिनासलेलो आनी शपथ घेवन पेल्याक फसयनासलेलो. पळया न्ही नितळ हात नितळ मन नितळ निर्मळ काळीज असलो मात्र मोगाच्या भावान देखून ऐका कीर्तन 50 आनी 1 परत ऐकुया
कीर्तन 50 वळ 11. तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, घाली नाका. तुजो पवित्रत्म म्हजे कडचो काडी नाका. देखून मोगाच्या भावा म्हणून या पवित्रत्म आमकां देवान दिला वय मू. या पवित्रत्मेचें मोन आमी केन्नाय दुखोवंक नजो. आमकां कितें आमकां एक गजल काय चिल्लर गजल न्ही. तो येता चलता म्हणटात तशें न्ही. तो पवित्रत्म आमचे थंय आयला आमचे केन्नाय आमी त्या ताच्या पवित्रत्मेचें मोन आमी दुखोवचें न्ही म्हणटा. एफेसियन चॅप्टर 4:30. एफेस 4:30. एफेस घरान बरयलें पत्र आवर 4:30 आयकोवया आमी. देवाच्या पवित्रत्म्याचे मोन तुमी दुखी नाकात, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची मोन कळीत जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. म्हळ्यार ही मोर पवित्रत्म्यान आमकां मोर मारल्या मोगाच्या भावा भयणीनो. कितें वाचलें परत वाच. देवाच्या पवित्रत्म्याचे मोन तुमी दुखी नाकात, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची मोन कळीत जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. दुस्मानकाय बरोबर. पळया ती मोर मारल्या म्हणल्यार अर्थ कितें. आमकां ताणें अशें मोर घालून दवरल्या की ह्या फुडें आमी कोणाची. आमी क्रिस्ताची. क्रिस्त सांगाता जियोवची. ताच्या एकवटांत जियोवची मनशां आमी. आमी आनी कोणाच्या एकवटांत न्ही, क्रिस्ताच्या एकवटांत. वो एकवट सांबाळटारा. वो पवित्रत्म्याचें अभिशेक तुमकां जाला जाल्यार वो एकवट क्रिस्त सैत आसोचे. क्रिस्ताच्या भायर वचो नजो न्हय आनी कोणाक दिवचो न्ही. तो मान काल क्रिस्ताकच वचय. क्रिस्त मुखांतर बापाक वय मू. कित्याक म्हळ्यार जाणें म्हाका पळयलां ताणें कोणा पळयलां, बापाक पळयलां. जो म्हजे सांगात रावता तो बापा सवे रावता. देखून जें कितें मागता कोणाच्या नांवान मागता आमी, जेजूच्या नांवान बापाक. डायरेक्ट बापा कडेन मागूंक जाताय. मध्यस्थ कोण आमी आयकलां, मध्यस्थ कोण जेजू. देखून जेजूच्या नांवान म्हज्या नांवान तुमी बापा लागीं कितेंय मागल्यार तो तुमकां दितलो. आनी कोणाच्या नांवान मागल्यार खंडीत जावन बाप दिना मोगाच्या भावा. हें उडास दवरा. देखून कितेंय जावन दी जेजूच्या नांवान तो पवित्रत्म आयला. जेजून सांगलें न्ही की हांव येतलो आनी तुमकां एक मजतदार दितलो, धाडटलो. आनी धाडला की ना ताणें. तो आमच्या सांगात रावता मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून ऐका कीर्तन 16:10-11 आमी आयकोवया. पळय आतां कसलो संतोष पळया. पवित्र आत्मो आयल्या उपरांत आमकां तो संतोष वाडटलो. ऐका कीर्तन 16:10-11. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पातळान सोडचो नाय, तुज्या भक्ताक पोंड पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो. तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जेतना वो पवित्र आत्मा तुजे थंय येताल्या मात आनंदाची भरती. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, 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 ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. धर्मताची कृत्या अवस्वर 2:25 आणि 26 आणि 7 ऐका. पळ्या कसो संतोष वाढता पळ्या. ॲक्ट 2:27-28 वास. धर्मताची कृत्या अवस्वर 2:20 आणि 20 आणि 7, 20 आणि 8. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पातळान चडचो नाय. म्हळ्यार म्हजो आत्मो जेतना तूं सोम्याक वळखताय जाल्यार तुजो आत्मो तो पातळा मागीर सोडचो ना. पातळांतल्यान तुका भायर हाडटलो. आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोंक सोडचो नाय. तुज्या विश्वासी साकरा जर तूं सोम्याक वळखलाय, सोम्याक सोम्याचो मोग करता जाल्यार तो तुका तुजेतान ताजेतान तुका पयस करता मोगाच्या भावा भयणीनो. सोम्या आमकां केन्नाच पयस करिना. आनी जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय. जिविताची वाट कोण जावन आसा ती जिविताची वाट. हांवच वाट, सत आनी जिवीत म्हळ्यार कोणें. जॉन 14:6. जुवांसो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 कोणें सांगलां. जेजून मात्र सांगलां. तर आमकां कित्याक केवळ जेजू सवे रावंक जायना. वो संवसार तुका जेजू सवे रावंक सोडिना. संवसाराचे धर्म तुका जेजू रावंक सोडिना. खंडीत कळीत आसा. जेजून ताका जाप दिली. हांवें बोगला मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून ह्या धैर्यान तुमकां सांगता जेजू सवे रावंक संवसार तुका सोडिना, धर्म तुका सोडिना. आज जेजू फाल्यां आनी कोणाच्या नांवां वय मू हांवें खेदाळे सांगचें. पळया न्ही म्हाका बिरमत दिसची ह्या जाकांची. कितली बिरमत दिसता म्हाका. हें सत कळ्ळी जाल्यार मागीर म्हाका बिरमत, म्हाका कठीण बिरमत.
हांगा मोरयेच्या नांवान आतां मेळ्या आतां पळयलें म्हणून कळीत आसा तुमकां पुरा ट्रान्सफर वय मू एका बिरगेचे एका बिरगेचेक कितें करतले थंय कोणाक दवरलां थंय आनी कडेन कोणाक दवरलां म्हजे थोडे मोगाचे पाद्राप आसात पाद्रा पुरा म्हाका मोगाचेच म्हाका लागशील आसात म्हज्या काळजाची बोगणां आयकतले आसात सुमार पाद्राप आसात हांव आतां तुमकां सांगून आतां म्हाका सांगता तांचे बोगणां हांवें आयकल्यान वय म्हाका जेजू उलो मारूं सोडिनान नेंगी तांचे बरें म्हाका येवंक जायना नेंगी ताणी म्हण तेंचे अशें केलां म्हाका हांव आयला म्हाका कोण आसात ते 4 दीस रावयतले मागीर ते रावचे नात म्हाका अशें म्हणचेले बोगणां म्हणजे तांकां भितर काळजान जेजूचो मोग आसा की ना धर्म तांकां जेजूची हांव वाट न्हू सांगूं जाताय हांगा एकल्याच्या नांवान आनी एक थंय गेले आनी एका नांवान आनी एका नांवान जेजूच्या नांवान आयकल्लें हांवें खंय सरी जेजूच्या नांवान ही करचें आसा ते आसा जाल्यार जेजू रायाची खंय म्हण एक आसा कोण ना पूण जेजू राय हांगा भायल्यान मात भितर जेजू राय आसा मेळ्यांत कोण खंयची राणी येता पळय या मेळ्यांत खंयची राणी भितर येता भायल्यान जेजू रायाची भितर खंयची राणी येता कशी आयली राणी ती आमकां कळी जायचें तुमकां सांगतना दुखता जावंक पुरो असो अनुभव तुवें जोडलाय जाल्यार मात तुका सांगूंक जाता हो अनुभव हांवें जोडला देखून आज म्हाका सांगूंक जाता मोगाच्या भावा भयणो आज म्हाका कांय भिरांत आसा तुमकां भिरांत आसा आसूं पळय थोड्यांक म्हाका भिरांत ना आज हांव इतल्या धैर्यान घाली स्वामी मात्र म्हणून रावलां उरलें सगळें हांवें सोडलां सौम्याच्या एकवटान सौम्याच्या एकवटान तुमी खंय आसात कोणीय खंय आपयतात पाद्राबा सांगात हांव खंडीत खंय आमी तयार आसा पाद्राबा उलयतलो हांगा वय उडस आहे तुमकां उलो जिल्लो उडस आसा थोड्यांक उडस नासतलो सदांय तुमच्या घरांनी मागणो आमी येवंक तयार आहा म्हणून वय मू वस्त्री तर मात जायना वस्त्री तर तो आयला हांगा वस्त्री कोण करची हां आतां तुमी म्हणूंक पुरो अशें तुमी आसात न्ही आतां बरें बरें बॉम्ब मारतात न्ही तुया वय मिसाच्या बलिदान पाद्रा म्हणटा लोक आमकां जाता मीस बडोवंक ते कोणाक ह्या जाकांक मात्र हें कळी जायचें हां आतां वाच जेजून ताका जाप दिली जाप दिली. हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्या आनी बापा सरशी वचोंक जायना जाता की हां जायना देखो रोमान 8:9 ऐका सारकें उतार ऐका बेश्टें जरी आमी बॉम्ब मारन तुमी आयकून वेळ पाड करिनाकात या स्वतंत्र रावा मोगाच्या भावा भयणीनो रोमन 8:9 रक्ता मासा प्रमाणे जियेता जाल्यार आमी त्या पवित्र आत्म्याक घेवंक जायना देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय देवाचो जियेतात पवित्र वयतल्यान आत्मा तुमचे वयर आयला तर तुम्ही रक्त मासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगर पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेतात ऐकलें गी रक्त मासाचे म्हळ्यार कितें खावचें जेवचें नेसण पांगरण फेस्तां गम्मात वय मू आनी तूं आमी भागीदार जाता जाल्यार आमी पवित्र आत्मा घेवन आमकां जियोंक जाता आणि जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना क्रिस्ताचो आत्मो जाचे थंय ना तो क्रिस्ताचो न्हय तो क्रिस्तान तो मात्र असल्या कामांत मातेर जाता गम्मातां फेस्तां तांतू एका हांव तशेंच आसलो एका फेस्ता गेल्यार मागीर 8 दीस 15 दीस ना खंयगी गुड्यांनी खंयगी मांट्यांनी कोणाच्या घरा अशें मागोन पियोंक खावंक म्हणून अशें आसलें तेन्ना पवित्र आत्मा आसा पूण आतां हो पवित्र आत्मा आसा म्हणून तुमकां कळी जाता कशें आमी समेच्या एकवटांत आसा मागण्यांत आमी थेर रावता आज आमकां मागण्यो करून वेळाक आमकां पाद्राबान सांगलां म्हणून आमी तोंडां लावन गेल्यान नाल्यार मागण्यो सुरू केल्या म्हाका खंय सुरू करचें आख्खें करचें म्हाका कळीतच जायना दोळे धांपल्यार आतां तुमकां उरल्यांक अवकाश पळया न्ही गी ताणें सांगतना आमी एक सेवाक सांगतना आमी एक अलतें जावंक सागिना आनी पळयत म्हळ्यार अशें मोगाच्या भावा भयणीनो मात्र न्ही ऐक जॉन 14:26 ऐका जो असो शुभ तां 14:20 पण म्हजे नवे बाप असो तुमकां एक मजतदार पटयतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उडासाक हाडटलो आतां ऐका किर्तनांत परतून फाटी 51:12 वास किर्तन 51:12 वास उदार आत्मो पळय तो दितलो पळय तुमचे भितर तुझे सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी उदार आत्मा म्हजे थंय तीर सांबाळ पळया हो उदार आत्मा कित्याक तो असो मागता ताका आनी मुखार ताका कितें करूं जाय संवसारांत ताका वचोंक नाका ताका खंय रावूंक जाय किर्तन 20:7 ओळ 4 वास किर्तन 20:7 सरस्परा लागीं हांव एकच मागतां तेंसां अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरस्पराच्या घरांत रावोंक सरस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक
नियाळ करून सांगल्यार पुरे मंदिरात नियाळ करीचे की नाका आम्ही सोम्याचे मंदिर खंयचे आमची खूड मंदिर हांगा मात्र की घरा हॉलांत थंय तिलान मिने हॉलांत खंय गेल्यार हें मंदिर कोणाचें सोम्याचें मंदिर म्हूण उडास देवाचें मंदिर म्हूण उडास आसोंदी आनी ह्या मंदिरान तो पळयत आत्मा आसल्यार तुवें खंय आसल्यार मागणें करूंक जाता की ना बायबल वाचूंक येना जाल्यार मागणें करूंक जाता की ना देखून ह्या फुडा तुम्ही उडो बरो अवकाश दिला वय मू उबे रावा आनी आमच्या बापा म्हणा ल्हान भुरग्यां आमच्या बापा शिकयला गिना बायाट येता गिना हां एक पटी म्हणा मागीर तोच तुमकां कृपा दितलो इजाया 61:10 म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उरलो आसता आज तुजो आत्मो त्या सरस्परा थंय मेळोंक जाय मगाच्या देवाचो आत्मो तो पळयत आत्मो तुजे थंय येताना तो त्या देवाकच सोम्याक बापाकच तो महिमा दिता मगाच्या भावा बीन आनी कोणाकच तो महिमा दिवंक सोडिना ऐका हांव सर्वेस्परा थंय संतोसतलो आं म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उरला आसतलो आं कित्याक मुकुटान नटयलेल्या एका नवऱ्या परी पोळ्या न्ही कशें न्ही नवऱ्या बरें म्हणटा न्ही आनी भांगारान श्रृंगारायिल्ले एके होकले बरी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयली पळ्यात आनी थाराणाच्या- प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायली आज असलो शेलो तो तुवें आज हांवें आनी पांगरूंक आसा मगाच्या भावा भयणीनो त्या दिसा न्ही कंतरांत पाद्राबाच्यान आत्म्याचे रूप घेवन सदा सासाय दैवीक शक्तीन तूं आमकां राखताय बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या बरमोजा काळजान कोरपेची जर बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या बरमोजा देखून हें मंदिर सोबीत मंदिर मोगाच्या भाव कितलें बरें मंदिर देवान पळय ताका रावचें मंदिर पळय आमकां केलां गिना आपल्या सारक्याचें आपल्या स्वरुपाचें आमकां रस लागीना तितूळ परत आमी तें आयकुया पळया 1 Corinthians 6:19 पळया न्ही आमकां तें कळ्ळें जें मोगाच्या भावा बिणू ही कूड ह्या कुडीन कशें मंदिर पळया तें आयका 1 Corinthians chapter 6:19 तुमच्यो कुडी पवित्रत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनात गी नेनान गे तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला दिला तुमी तुमचीच आस्त न्हय तुमची तुम्ही तुमकां तुमचीच आस्त न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यात मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां या देखून कुडी आं देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया देवाक मेळून येवय मू पळय न्ही कंतार आसा न्ही ते हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें येसोम्या दळबारांच्या आत्मो म्हजो सडलालेता जियेंक सोम्या संगी काळीज म्हजें वोडा शेता देश लावन ताचे संगी हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें येसोम्या दळबारांच्या घरान तुज्या जियेवचें तें निजाकी वोड बागी आपली सग तुजेर दवरचे खरेंच तें भोव सुखी हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें येसोम्या दळबारांच्या हे मंदिर जावन आसा आमची कूड देवाचें मंदिर हें मंदिर आमी सदांच नितळ दवरया आनी केन्नाय नितळ दवरतना ताणें बासल तो पळयत आत्मो आमचे थंयच रावतलो देव आत्मो सोम्य आत्मो आत्म्या रुपार ह्या मंदिरान तो वस्ती करता आनी सदांच त्या आत्म्याक दुखयनाशें बगार सदांच आमचे समेर रावूंक ताका आमी कृपा रावूंक ती कृपा आमी देवा लागची जोड घेया हेंचो भाग आमकां समेस्तां देव फाव करून दी बापाचे पुताचे पळयत आत्म्याचे नांवे आमेन.